आज ह्या पत्रकार परिषदेत आमच्या बरोबर आसा गोंय राज्याचो राज्यप्रमुख श्री जितेश कामत, तशेंच टायगर लोबो वोटर सर्वेल कोऑर्डिनेटर आणि फुडली जी पत्रकार परिषदेची सुत्रां आसा ती हांव गोंय जितेश कामता कडेन दिता, ते तुमच्या फुडें सगळे सविस्तर मांडटले. शिवसेना उद्धव बाळासाहेब ठाकरेच्या वतीन हांव सगळ्या पत्रकार बंधू भगिनींचे स्वागत करता. आज जो विषय गोंयभर गाजता तो जावन आसा सिद्दीकी खान हाचे पलायन. आणि सिद्दीकी खानूय म्हापशेचो आणि नांवां घेतिल्लो मुख्य सूत्रधार जो ताणें म्हणून नांव घेतला तोही म्हापशेचो आमदार. म्हणून ही म्हापशानूच पत्रकार जावची परिशद जावची म्हणून हांवें म्हापशा पत्रकार परिशद घेतिल्ली आसा. जशें आमी पयलीं पिक्चरांत बी पळयताले की एक गुंड जर जेल तोडून वता, कोण क्रिमिनल जर जेल तोडून वता जाल्यार थंय फायरींग जाताली, एकामेकाच्या बंदुकांच्यो गुळयो मारताले आनी ते वताले. म्हणून असो प्रकार केन्ना पळोवंक ना की जशें आमी एक मॉडलिंगाची स्टेज आसता आनी रॅम्प वॉक म्हणटा पळय, तशें रॅम्प वॉक करून क्रिमिनल हांवें फर्स्ट टायम पळयलो की हांवें तो व्हिडिओ पळय गोंयभरांत सगळे शॉकान आसा. सगळे म्हणटा की अशा तरेन तो गेलो कसो काय म्हणून ते पळय की पुलीस एकलोच आसता येद्या व्हडल्या जेलींत. आमकां खबर नाशिल्लें की एकलोच पुलीस आसता आनी ताजे कडेन चावी मेळत जाल्यार तो ताका व्हरूंक शकता. म्हणजे एका ल्हान भुरग्याक सुद्दां कळटलें, तो ल्हान भुरगो सुद्दां म्हणटा आसतलो की हे चोर पुलीस खेळटना सुद्दां आमकां चड प्रॉब्लेम येता पूण न्ही हांकां म्हणून ह्या क्रिमिनलांक, कारण हे अशें कोण वचूंक शकता हाजेरूच व्हडलो संशय आसा. कित्याक हांवें पळयल्लें आसा, हांव ओदोळ DGPची ते पत्रकारांनी DGPक विचारिल्ले क्वेश्चन्स, तो DGP सुद्दां सारको मोव जाला. अशें DGP कसो आसूं छाती फोडून ताणें सांगूंक जाय आशिल्लें. पूण आज खंय तरी म्हाका दिसता ताकाय प्रश्न पडला कितें सांगप कितें ना. DGP म्हणटा तो क्रिमिनल खंय, ताजेर कितलो विश्वास दवरपाचो अशें DGPचें मत आसा. आनी DGP सविस्तर रित्या पत्रकारांनी ताका एक प्रश्न बरो विचारलो की तूं फुटेज कित्याक पळयना काय म्हणून ती जी ताणें क्लेम केल्या त्या सिद्दीकीन, की ताणें क्लेम केल्लें आसा की 12 नोव्हेंबराची कितें फुटेज म्हणटा तो, 12 नोव्हेंबर मागीर तो मदींच डिसेंबर कितें म्हणटा, पूण चडसो तो 12 नोव्हेंबर 2024 म्हणटा तो, 12/11/2024. ती 12/11/2024ची फुटेज ही DGP कित्याक पळयना. ताका विचारलें तूं कित्याक पळयना, तुमच्या मदल्याच पत्रकारांनी तांकां विचारिल्लो प्रश्न हो की तूं कित्याक पळयना, जाल्यार तो ते सविस्तर रित्या तांकां सांगता की ना ना तो क्रिमिनल पयलीं खंय आमी ताका हाडपाच्या दृश्टीन पयलीं प्रयत्न करताले, की ताका आमी धरून हाडपाच्या दृश्टीन पयलीं प्रयत्न करता असो तो म्हणटा. आतां तो जर मेळूंकूच ना जाल्यार तुमी फुटेज पळोवचेच ना तर, म्हणजे अशें म्हणणे जालें. ताचो दुसरो अर्थ हो जालो. म्हणजे सरकार कोणाक प्रोटेक्ट करता हांगा प्रश्न तो आसा. हांगा प्रश्न एका क्रिमिनलान आरोप केलो काय बऱ्या मनशान कोणें आरोप केलो हाजो प्रश्न ना. हांगा सरकार कोणाक प्रोटेक्ट करता हो व्हडलो प्रश्न म्हाका विचारूंक जाय. कारण कितें आसा, आमी म्हापशेचो आमदार सुद्दां आसा. कित्याक तो कितलो जाल्यार म्हापशेचो आमदार म्हणून म्हापशेच्या आमदाराक सुद्दां म्हापशा भायल्या लोकांनी किंवा खंयच्याय लोकांनी म्हणप हें आमकां म्हणिल्ल्या भशेन आमचो लोकप्रतिनिधी तो. पुणून आतां कितें आसा ते घरांतले केन्ना केन्ना गजाल भायर मागीर काडचे पडटा. जशें पयलीं जेन्ना कुचेले कम्युनिटाचो जागो आशिल्लो आनी लोक भुरगे खेळटाले त्या जाग्यार जेन्ना प्लॉटिंग स्टार्ट जालें तेन्ना राजकीय वरदस्त आशिल्लो अशें आमी म्हणटाले. कारण तें कितें जाल्लें सिक्रेट आशिल्लें तें खबर नाशिल्लें कोणाचो वरदस्त. पूण आमकां एक डावट आशिल्लो की म्हापशेच्या आमदाराचो आसत आनी ताजे उपरांत आमी ते हाडयले म्हणून आमचेर केसी पडल्यो. हें एक जालें. ताजे उपरांत दुसरें, पयलें सिक्रेट नांव खबर ना कोण वरदस्त. दुसरें प्रकरण जालें सारकें ताजें प्रकरण, तें म्हणजे म्हापसा हिंदू स्मशान भुमीचें. तें ओपन सिक्रेट. म्हणजे तें कितें जालें पयलीं सिक्रेट आनी हें ओपन सिक्रेट. म्हणजे हें कळ्ळें लोकांक की थंय बाबा सर्वीस सेंटर कोणाचो आयलो आनी स्वताच्या अधिकाराचो आमदार कसो गैरवापर करता तें लोकांक कळ्ळें. आनी गोंयभर लोकांक कळ्ळें की फक्त हें न्ही की ताजे आयलो थंय शोरूम, तसो न्ही, हिंदू स्मशान भुमीची कमिटीक वापरून आमदार
आपले थंय कितें प्रस्थापीत करपा खातीर कशा तरेन आपल्या अधिकाराचो गैरवापर करता हे तातूंतल्यान पळोवंक मेळ्ळें आनी ते ओपन सिक्रेट कळ्ळें की होच तो म्हणून. आनी आतां हे तिसरे आहा ते ओपनली सांगलां, ओपनली नांव घेतलां, म्हणजे हांगा सिक्रेटूय ना आनी ओपन सिक्रेटूय ना. म्हणून हांव कितें म्हणटा, हाची सखोल चवकशी जावपूच जाय आनी जो आपल्या अधिकाराचो गैरवापर करूंक शकता तेन्ना आपले कितें ते कंपनी सर्वीस सेंटर घालपाक, तेन्ना तो हांगा कित्या वयल्यान करचो ना. म्हणून हांव मागता की सगळ्यांत पयलीं नैतीक जबाबदारी स्विकारून स्वता जोशवानूच डेप्युटी स्पीकर ह्या पदा वयलो राजिनामो दिवचो. आनी हांव तर मागता की ताणें आमदारकीचो सुद्दां राजिनामो दिवचो, कारण तो जर आमदार सुद्दां आसत जाल्यार इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जावंक शकना. कारण सरकार जें आसा आज डबल इंजीन सरकार, वयर एक तांचें इंजीन हांगा एक इंजीन, ही डबल इंजिनां मेळून डबल घोटाळे करतले आनी डबल प्रोटेक्शन अशा मनशांक दिवंक शकता. म्हणून म्हजी मागणी आसा की जोशुआ डिसोजा हाणें नैतीक जबाबदारी स्विकारून ताणें राजिनामो दिवचो. कित्याक हांव मागिना प्रमोद सावंतान करचें, कारण लॉ एंड ऑर्डर स्वता ताच्या हातान आसा. जो सांबाळूंक शकना ताजे कडल्यान कितें अपेक्षा करपाची. कारण लॉ एंड ऑर्डर धांचळिल्ल्या बद्दल एक जालो पार्ट हो म्हापसा एमएलएचो आनी डेप्युटी स्पीकर ऑफ गोवा, आनी दुसरो पार्ट आसा तो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत. आज अशा थराक गोंय पावत ह्या स्वप्नान सुद्दां गोंयकारांनी चिंतून नाशिल्लें, हांवें जाल्यार चिंतून नाशिल्लें की गोंय इतल्या थराक पावंक शकता की अशा तरेन एका क्रिमिनलाक तुमी असो भायर वचूंक दिता, सहज फिरूंक गेल्ल्या भशेन खंय सहलीक कोण वता तसो. अरे एक पुलीस कॉन्स्टेबल ताका व्हरता आनी मागीर बातमी कळटा की ताणें खंय सुसायडाचो प्रयत्न केलो. एका SITच्या सेलान, एका क्रायम ब्रांचाच्या सेलान ताका थंय फिनॉल मेळटा. कित्याक खूब जाण गोंयकारांनी कस्टडी बी पळोवंक ना आसत. आमी क्रिमिनल न्ही, आमी कस्टडी पळोवंक ना, म्हणून हांव कामाक येता, म्हणून म्हाका तें खबर आसा. हांवें ज्युडिशियल कस्टडीन काम केल्लें कित्याक थंय टायल्स जे आसता सॅरेमीक टायल्स सुद्दां घालूंक दिना. सॅरेमीक टायल्स घाल्यार सुद्दां तेन्ना म्हाका कळ्ळें की कितें मायंड आसूंक शकता क्रिमिनल, की एक सॅरेमीक टायल्स घाल्यार ते खंय अशें मारून खंय हळू ते टायल्स आसता ते फोडटा आनी ताजो चाकू करता आनी ते खंय तातूंत वार करून पळोवंक शकता. म्हणजे इतले हे ते घेतात, कॉशस ते आसतात. आनी अशें आसतना थंय ताका फिनॉलाची बाटली मेळटा. ह्या केसीन जर पळयत जाल्यार सगळे संशयास्पद आसा, एकूच संशयास्पद ना, ताचें नांव घेवप संशयास्पद आसा, तो थंयच्यान पळप संशयास्पद आसा. आतां तो व्हिडिओ रिलीज करता, तो व्हिडिओ हांगा पावता, ते सगळे एपिसोड आमी पळयत जाल्यार सगळे संशयास्पदूच आसा. म्हणून हाजी कसून चवकशी जावंक जाय. हाजी CBI सुद्दां न्ही, तर हाजी चवकशी जी SIT ती आतां म्हाका दिसता हायकोर्टाच्या मार्फत किंवा सुप्रीम कोर्टाच्या मार्फत इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय. सुप्रीम कोर्ट सुपरवायज इन्व्हेस्टिगेशन ह्या केसीन जावंक जाय अशी म्हजी मागणी आसा. कित्याक आज कितें आसा ते CBI कितें जालें जाल्यार आपले जे लोक आसा तांकां सांबाळपाचो पूर्ण प्रयत्न हे भाजपा सरकार करपाचें आसा. कित्याक भारतीय जनता पक्षाचें सरकार जी गोंयची वाट लायल्या, कित्याक खूब जाण जे स्पेशली हिंदू धर्माचे लोक आसात तांकां दिसता भाजप म्हणजे एक धर्मपीठ म्हणून. कित्याक भाजपान आपली प्रतिमा तशी केल्ली आसा. ती पॉलिटिकल पार्टी हे थोडे विसरल्या आनी तांकां दिसता भाजप म्हणल्यार हिंदूंचें रक्षण करता. हांव तांकां सांगूंक सोदतां की हें चल्लां पळय भाजपाचें भक्षण चल्लां. जमनी खावपाचें, जमनी भक्षण करतात ते. दुसरे नोकरेच्या नांवार ते पयशे भक्षण करता. अशें वेगवेगळ्या तरेन भक्षण हे भाजपा सरकार करता. ते कोणाचें रक्षण करूंक शकना. आज लॉ एंड ऑर्डराची जी सिच्युएशन क्रिएट जाल्ली आसा, हांव खूब तेंप जालो हाज्या विरोधान उलयतालो की हांचे लॉ एंड ऑर्डर डिटेरिएट जाल्या म्हणून. आज डिटेरिएट न्ही, आज सामकें निसंतान जाल्लें आसा लॉ एंड ऑर्डरीचें. आज कायदा सुवेवस्था नांवाची आज गोश्ट ना. आज सरपंचांचेर खंय हमलो जाता आनी खंय कोणाक मारतात बिंदास. म्हणजे आमी एका टायमार नांवां दवरताले गोंयकार, ते UP बिहार आमी म्हणटाले. आज UP बिहाराक वचत जाल्यार ते कोण असले करता ताका हांव गोंयकार म्हणटले. अशी परिस्थिती परती जाल्ली आसा आज पळोवंक गेल्यार. आज गोंयकारांचें नांव घाणायल्लें आसा भारतीय जनता पक्षान. आनी आज म्हणपाची वेळ जाल्ली पडटा की हे जे लॉ एंड ऑर्डर फेल्युअर आसा आनी जे निसंतान गोंयचें चल्लां, हे प्रमोद सावंत हे तो मुमकीन आहे.
अशें नवें आतां म्हाका दिसता स्लोगन गोंयभर लावपाची गरज आसा. कित्याक जेन्नाच्यान डॉक्टर प्रमोद सावंतान हातान घेतला जो कंट्रोल ना, कसलेच एडमिनिस्ट्रेशनाचेर ना, करप्शनाचेर तर सांगूच नाका, ते हांवें उलोवपाची गरज ना. ते माननीय माजी राज्यपाल सत्यपाल मलीक हाणें ते पयलींच सांगिल्लें आसा. आनी आज तो म्हणटा आपूण कोणाचेर केस डिफेमेशन घातलो. घाल डिफेमेशन मरे, कोणें आडयला? कित्याक तोंडांनी उलयता? घाल डिफेमेशन घाल. कोणें कोणें तुजें नांव घेतलें, तुज्या बायलेचें नांव घेतलां हांचेर, तेन्ना तोंडान उलयता, घालिना तो, कित्याक ताका खबर आसा कितें खंय आसा तें. आज ह्या केसीनूय थरो इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय. कित्याक पयर आमचो जो हॉल्दोनचो आमदार आसा एडवोकेट कार्लोस फेरेरा, ताचो व्हिडिओ जेन्ना भायर सरलो तेन्ना युवा मोर्चान बी व्हडली रॅली काडली मरे. आतां हे युवा मोर्चा, तांकां AI बी खबर ना, तांकां खबर ना कशें मॉर्फिंग जाता तें. तुमी तेन्ना व्हडले काडले, रॅली काडली. वयल्यान हांव म्हणटा की असले गलिच्छ राजकारण गोंयांत तरी करचें न्ही. हाज्या फुडें भाजपान कितलोय जाल्यार एक लक्षात घेवंक जाय, हे जे फेलियर आसा ते होम डिपार्टमेंटाचे फेलियर आसा सगळे. आज तुमकां सुद्दां आनी म्हाका सुद्दां हांवें पळयल्या मॅसेजी येता, खंयचे WhatsApp वयल्यान कॉल येता, कितें कितें अशें. मागीर आनी कसल्यो मॅसेजी, बँकेचे तुमचे खंयचे ट्रान्झॅक्शन अशें जालां तशें जालां, अशें फेक तुमकां नोटिसीस येता. कितल्या जाणांक येता की तुमी पॉर्न व्हिडिओज पळयता म्हणून तुमचेर कितें एक्शन घेता अशें येता. नाजाल्यार तुमी प्रेस 9 प्रेस 10 आनी ते 9 10 प्रेस केल्यार तुमी जाण कितेंय जावंक जाता. बँकेचे आमचे अकाउंट्स आसता मोबायलार, नाच जातले पयशे एका क्षणान. म्हणून हांव मातसो टॅक्निकल आशिल्ल्या कारणान म्हाका तें खबर आसा, हांव तें फुडें वचत ना. पूण अशा तरेचे वेगवेगळे जे सायबर क्रायम्स चल्ल्या ताचो जबाबदार कोण ताका? आमी आनी तुमी जबाबदार न्ही, हाका होम डिपार्टमेंट जबाबदार आसा. कारण आज सायबर क्रायम जो करता ताका कसलोच भंय ना. म्हणून खरें तर जेन्ना कार्लोस फेरेराची अशी केस जाली तेन्ना तो एक ह्या सगळ्यांचो कलीग आमदारांचो, म्हणून आमदारांनी एक्चुअली ताका सपोर्ट दिवपाची गरज आशिल्ली आनी थरो इन्वेस्टिगेशन करून कोणें जर मॉर्फिंग केला काय कितें केलां तें काडपाची गरज आशिल्ली. म्हणून हे ताजे प्रत्येक गोश्टीचे भारतीय जनता पार्टी हे राजकारण करूंक सोदता, पॉलिटिसायज करूंक सोदता. आज हांव म्हणटा जर तेन्ना तुमी मोर्चा काडलो मरे ते बारीकशा गजालीक लागून, मागीर हाजेर तुमी ओगी कित्याक रावले? आज कित्याक कांयच उलयना कोण? आज ही जी केस आसा तुमी काडा मरे ताका. तो आपूण नैतीक राजिनामो दिना, नैतीक जबाबदारी स्विकारून जाल्यार तुमी काडा ताका, पूण हाजेर इन्वेस्टिगेशन करा. हे असले गोंयांत हाज्या फुडें चलचें ना. लोकूय पळयता तुमकां. अशें धरूं नाका की तुमी हम करे सो कायदा, अशें जावंक शकना. ही लोकशाही, लोक गोंयचे पळयता तुमकां. आनी म्हाका दिसना की लोकांक हें सहन जातलें, ही असली कृती जी आज जाल्ली आसा. कित्याक वता थंय लोक शॉकात आसा की अशें जावंक शकता काय म्हणून. एक क्रिमिनल असो वता आनी तो बेश्टोच नांवूय घेना. बेश्टोच नांव घेता, मागीर बाकीचें कितें घेवना आमदारांचें नांव? कितें तरी आसतलें. म्हाका जाल्यार थंय कितें तरी काळें बरें दिसता. कित्याक ताणें जर जी फुटेज सांगल्या ती जर पळोवपाक एक्चुअली तत्परतेन ती पळोवंक जाय आशिल्ली फुटेज. आज DGP कडेन उत्तर आसूंक जाय आशिल्लें प्रेसाक सांगपाक की आपणें ती फुटेज पळयल्या, ती अशी अशी आसा, ही घे फुटेज म्हणून दिवंक जाय आशिल्ली. कित्याक लिपयता? कोणा पासून लिपयता? कसलो भंय तुमकां? सगळे जाण पळयता. आनी हेच सांगपाचें प्रेस कॉन्फरन्स हांवें घेतिल्ली की अशें दुर्दैव आज गोंयचें आयलां की गोंयचे लॉ एंड ऑर्डर आनी एकूण सगळें पळयत जाल्यार गोंयचें निसंतान जावपाचें सारकें लागीं पावलां अशें म्हाका दिसता. Is an accused, and he's a hardened criminal. So ताणे स्टेटमेंट केलो म्हणून इतलो सिरियसली घेवंक शकता? पळय हांव तेंच सांगता की तो क्रिमिनल असो, तो क्रिमिनल पूण एक्यूज तो. एक्चुअली आमी ताका क्रिमिनल म्हणप सुद्दां चुकीचें आसता एकदां. कोर्टाक वचून मेरेन तो कोण तो सांगूंक ना. ही इज एन एक्यूज. तो आरोपी सद्या. तो आरोपी पळून गेला, संशयास्पद कारणान पळून गेला. तो सस्पिशियस ते आसा सगळे. इट इज नॉट क्लियर केस की ताणें जेल तोडून वचूंक ना. तो ताका एक पुलीस घेवन गेलो. हे फुटेजान सगळ्यांनी पळयल्लें आसा. सो जेन्ना एपिसोड आमी हो लक्षात घेवंक जाय, क्रोनॉलॉजी लक्षात घेवंक जाय की तो एक आशिल्लो मनीस कपडे बिपडे बरे ओर्रात घालून जेलीन भितर आसा
आणि ताका तो दार उगडटा आणि तो कॅटवॉक म्हण किंवा केक वॉक म्हण केल्ल्या सारको तो भायर वता आणि थोड्या वेळान तो नाच जाता. म्हणजे आनी पुलीस ताच्या फाटल्यानूय लागूंक ना आणि आता वायलन्स आसा आता खूब कितें कितें ना आयच्या काळान. जर तो पळो म्हणून कळत आणि वायलन्स करून सगळे आमचे बॉर्डरी ब्लॉक कित्याक करूंक ना. म्हणजे संशयास्पद परत तो खंय तरी पावता हुबळी बिबळी म्हणटात तो खंय पावला तो खरें कोणाक खबर ना. म्हणून तो थंय पावलो मागीर तो बिंदास थंय व्हिडिओ करून सांगता की आपल्या पुलिसांनीच सोडले म्हणटा तो. आणि तातूंत तो आमदाराचें नाव घेता आणि तो एक फुटेज पळया म्हणून सांगता. मागीर ती फुटेज कित्याक पळयना हो डावट थंय आसा. ही पूर्ण जी केस आसा ती संशयास्पद. आमी तो एक क्रिमिनल म्हणून निग्लेक्ट करूंक शकना. आज डीजीपी कडेन ते साधन आसतले. आज भारतीय जनता पक्षाकडे हेच साधन उरलां सांगपाचें कितें आसा तो क्रिमिनल मरे ताचेर लक्ष दिवं नाका. पण हांव म्हणटा दे कॅन बी स्मोक विदाउट फायर. जर आमी फूल एपिसोड पळयत जाल्यार खूब संशयास्पद हे आसा जाल्लें आसा. आणि जर ताणें ज्या आमदाराचें नाव घेतलां ताच्या वेळार तुमकां म्हापशांतल्यो 3 केसी सांगल्या. तो आपल्या अधिकाराचो कसो गैरवापर करता ह्या सांगिल्लें आसा. म्हणून तो अधिकाराचो गैरवापर करचो न्ही. म्हणून जा मरे तर नैतीक जबाबदारी स्वीकार युअर मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी अँड रिझाइन. आणि जाऊ दी इन्व्हेस्टिगेशन तू फेस कर. कित्याक पयलींच्या काळात इवन भाऊसाहेब बांदोडकरान हें केल्लें आसा जेन्ना ओपिनियन पोला वेळार ताणें आपणें सीए म्हणून रेजिग्नेशन दिल्लें. तशें दिया मरे रेजिग्नेशन दाखया मरे तुमी कितले आहा तें. कारण तुमी आज हे आयचे गोंयचे राजकारणी आसा पळय ते फक्त पॉलिटिशियन धरून ना ते राजा जाल्ले आसा. मागीर कित्याक भियेता तुका भंय आसा पडत म्हणून ना मरे मागीर राव मरे ती धर रेजिग्नेशन. भाऊसाहेब बांदोडकरान दिल्लें ओपिनियन पोला वेळार. खूप जाणांनी व्हडल्या व्हडल्या लिडरांनी भारताची परंपरा आसा. भारतीय खूप जण राजकारणी आसा जाणी अशी सिच्युएशन आयल्या तेन्ना नैतीक जबाबदारी स्वीकारून राजीनामे दिल्ले आसा. आणि मागीर परत क्लीन शीट घे आनी यो सगळ्यांची करतना पण म्हणटा. पूण हे आमकां जमना. तुमी कित्याक भिता हांगाच सगळो संशय आहा. तो क्रिमिनल म्हणून आमी ताका निग्लेक्ट करूंक शकना. फाल्यां कोण सुद्दां क्रिमिनलाची बाजू आयकता ताका पूर्ण अधिकार आसा की तो सुद्दां आपली बाजू मांडूंक शकता. म्हणून आमी निग्लेक्ट करूंक शकना गजाल. क्लियर आशिल्ली की तो जेल तोडून धांविल्लो किंवा पिक्चरान दाखयता जाल्यार डिशो डिशो करून गुळयो बिळयो घालून धांविल्लो जाल्यार म्हणूंक शकताले तो कितें उलयता म्हणून. पूण तो तसो वचूंक ना. तो क्लीन सारको आतां परत कॅटवॉक कसो गेला म्हणून ते थंयच संशय आहा. अमल बाब तुका खबर आहा आमकांय खबर आहा बांदोडकराच्या टायमाचे पॉलिटिक्स आनी आतांचे पॉलिटिक्स सामके कितलो डिफरन्स आसा तो. सो मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो तुका दिसता. ना घेवंक जाय. परत एकदा हांव कितें म्हणटा सगळे जाण वायट करता म्हणून येता तो वायट करतलो अशें ना. आमकां घेवंक आसता. म्हणून फुडें कोणें तरी फुडें सरून दाखोवंक जाय की आमी बाबा पॉलिटिक्स निवळ करपाक आनी परत पयलींच्या भशेन पॉलिटिक्स करपाक आमी फुडाकार घेतात. कोणें तरी दाखोवंक जाय न्ही. पूण आज तो स्कोप जोशवाक आसा. म्हणून जोशवान तें दाखोवचें आपल्या क्रिएटल्यान.